गरमेच्यो सुटयो चालू जाल्ल्यान ल्हान भुरग्यांचे खेळपाचे दीस सुरू जाल्यात। म्हापशेच्या फामाद हतियाच्या गार्डनान ल्हान भुरगीं खेळपाक येतात, पण आयज ह्या गार्डनाची अवतिकाय जाल्या। गार्डनान एकय सुविधा सारकी ना, टॉयलेट, झोपाळे आणि हेर गजाली, जाका लागून हे गार्डन फामाद तो हत्तीच ना जायत चल्ला। संबंधितांनी बेगोबेग दखल घेवची थळाव्यांनी मागला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा वाठारांत ल्हान भुरग्यां खातीर खुबशे गार्डन्स आसा आणि तातूंतलेंच एक फामाद गार्डन म्हणटा तें हत्तीचें गार्डन। ह्या गार्डनान ल्हान भुरगीं खेळपाक येतात। सध्या ल्हान भुरग्यांक सुटी पडल्या आणि त्या निमतान ह्या गार्डनान खुबशी गर्दी आसता। पूण आयज जर ह्या गार्डनाची आमी परिस्थिती पळयशात ती एकदम वायट आसा। ह्या गार्डनान कोणीच मेंटेनन्स केल्लो ना। ह्या गार्डनातले मेन आकर्षण म्हणटा तो हत्ती। आयज ह्या हत्तीची जर परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती एकदम गंभीर आसा। केन्ना कोसळत हेजो नेम ना। ह्या गार्डनान ल्हान भुरगीं खेळटा त्या खातीर हांगा अशे वेगवेगळे इक्विपमेंट्स आसा ते बरे मेंटेन करपाची गरज आसा। बिकॉज ल्हान भुरगीं केन्ना पडत तांकां केन्ना कितें जायत हाचो नेम ना। बेगीनचे बेगीन हे जे गार्डन्स आसा हे खंय तरी आयज रिनोवेट करपाची गरज आसा, ना जाल्यार त्या गार्डनाचो आयज मेंटेनन्स करपाची गरज आसा। बिकॉज हांगा सांजच्या वेळार जाणटे नेणटेय हांगा बसतात। खंय तरी बेगीनचे बेगीन हे गार्डन आयज मेंटेन करपाची गरज आसा। गार्डनान ते टॉयलेट सगळे क्लीन आसता। मागीर आतां हातीचे स्लायड आसा न्ही तेवूय हे जाल्ले, रफ जाल्ले आनी स्विंग बीन मोडले। हे मातशें भुरग्यांक न्ही आतां सुटी पडले, भुरग्यांक मातशें खेळपाक हाडटा म्हणल्यार हे सगळें सारकें वेवस्थीत केल्यार बरें पडटा भुरग्यांक। म्हापसाचे आतां भुरग्यांक हॉलिडेज पडले न्हू, सो ती आतां पार्कान बी येवंक सोदतात। डेली 3 जाल्या उपरांत 3 o'clock जाल्या उपरांत मम्मा पार्कान या चालूच आसता एलिफंट पार्क। सो ताका घेवन येता, पूण हांगा तें सगळें सारकें ना। सगळे स्विंग मोडला, स्लायड्स मोडला, सारकी मेंटेनन्सूय ना मेन म्हटल्यार, आनी लायट सारके पेटोना। आनी एलिफंट स्लायड आसा पळय तो फूल ड्राफ्ट जाला। भुरगीं खेळटा तेन्ना ते फाटल्यान पडटात, तेंचे बॅग बी हे जाता, सगळे पांय बी तेंचे थंय धाडवता। सो हांव मातशें मागता की मातशें सगळें सारकें करपाचें। आनी मेन म्हणल्यार तेंचे वॉशरूमूय सारकें ना, तेंचे सगळे मोड सारको सिस्टमूच ना, भितर लायट्स ना, कांय ना, सगळे स्विंग्स मोडल्या, सगळे फूल सगळे डॅमेज जाला तेंचे हिंगासर। मातशें ते रिपेर करपाचें, कित्याक आमच्या भुरग्यांक आतां टायम खेळपाचें चड हें आसता न्हू, 5-6 म्हणल्यार ती पार्कान रेडी आसता। सो ताका हांव मागता प्लीज आमचो कोण वॉर्ड मेंबर बी आसा जाल्यार मातशें प्लीज हें पळोवन घेवपाचें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली।